म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी दर दिसा ह्या मायाच्या म्हयन्यांत त्योर्स कोत्ता. आमी घरांनी कोत्ता, पूण ह्या आमच्या बाजिलिकेंतूय आमी कोत्ता, कित्याक हांगसर आमचो गोंयचो सायब आसा. ताचे कडेन आमी विनंती कोत्ता तुमचे पासत, तुमकां बरी सावत भलायकी फावो करच्याक. ह्या कोविडाच्या टायमार खूब हाल जालेले आसा. लोक खूब कश्टवतात, भिरांतींत आसात. पूण भिरांत पयस करात, कित्याक सायबीण माय आमचे पासत मागता. ती आमचे सगळें आसा. आख्ख्या संवसाराक आमी कॅथलीक भाव भयणां पाप सायबाक धरून सगल्याक आमी मागण्यांचो शिंवर केलेलो आसा. तर सायबीण माय आमचे पासत मागतली आनी तुमचेय पासत. आमी खाजगी आमची मागणी इंतेसांव मनांत धरया आनी आतां हो त्योस आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभावलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो. पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्यात बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांची भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर जेठाय आसा. वस्त्रामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. पांच उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. मात्यो 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गात थावन एक ताळो असो गाजलो, "हो म्हजो पूत, सगळे अपुरबायचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण." आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माई, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. आसलोल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्ना वसऱ्यांत जेजूची आप परगटणी. जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराचीं 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस पोरचे ठांय आसा. ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां येमकोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची पोरगोटणी, मार्कू 1:14 ते 15. जुवामाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसात, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हो म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर, लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोर आसा, ओस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकोणांतल्या उज्यांतली, ओड सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापने. लूक 22:19 ते 20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोरचे ठांय आसा, उस्त्र्यामध्ये तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर चेटायें साव, स्त्रियां मदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. नुमान राणये, काकुळतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी भरवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाच्या रात्री तुजी काकुळतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग. जेजून बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजारचे मिस्तेर आमी नियाळटाव, तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायल्लें आसा तें आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. हय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सरबळिश्ट तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामाक आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.